नमस्कार येवकार सगळ्यांक। आयज आमी येयल्ले गांवय जो फाटल्या दिसांनी कंटिन्यू आमी त्या प्रोजेक्टाचेर कंप्लेनी घालून सगळ्यो अपडेट घेत आसा आनी आतां आमी पंचायतीन घालून सुद्दां हे आतां फुडें मॅटर DOPन पावल्ले आसा, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन घातलेले आसा आनी तेजेरूय आमचे अपडेट घेवप चालू आसा। आनी थंयच आयज येयल्ले जेन्ना काल हांगासर बिल्डर आपले कोणाक तरी सर्वेयराक घेवन येयलो आनी जेन्ना आमच्या अरुण भावान ताका विचारले बाबा कसलो सर्वे, तो म्हणपालो प्रायवेट सर्वे, तेन्ना तेणी ताका सारकें म्हणजे जे जशें दिवंक जाय आसलें तशें दिलें आनी ताका सारको ओगी गेलो। म्हणजे हो जो आसलो हो एक शेतांतली वाट, शेतांतली जी मेर आसता, बांद घातलेलो आसता, ती बांदा वयली वाट, ती मागीर तेंच्यांनी आपली शेतां एक खंय तरी सॅक्रिफायस करून हांगासर गांवांतल्यांक मातशें कमी डिस्टन्स पडचो म्हणून हे मातशी शेतां आपली सॅक्रिफायस करून हांगासर रोड करपाक दिल्लो। सो जेन्ना तो काल येयलो सर्वे करपाक लागलो तेन्ना आमचो अरुण बाब हांगासर पावलो आनी अरुणान ताका सांगलें की बाबा हो तुजो रस्तो न्हय, आमचो बांद, आनी ते फुडें मॅटर कितें जालें तें अरुण तुमकां सांगतलो। नमस्कार, हांव अरुण शिंदे, सोशल एक्टिविस्ट टीव्ही आनी गांवय खाजनाचो एक फार्मर। आतां हो जो हें आहा पळय बांद, हो रस्तो न्हू, आनी हांवूच रिजनल प्लॅन जे 2010 जालो RP 2021, सो आय वॉज पार्ट ऑफ द विलेज कमिटी आनी आमी पंचायतीकूय सांगलेलें आनी रेजोल्युशन हेका दिल्लें TCPक जे विलेज रोड आहा ते मेनटेन करचे म्हणून। सो हो आयज कितें जाला, RP 2021 हो 10 मीटर रस्तो दाखयला, हो रस्तो न्हू, हो बांद आमचो शेतकाऱ्यांचो। तेतून कितें जालें, एका शेतकाऱ्यान कोणें मातशें आमचो बांद बारीक आहलो, एकट्यान कॉम्प्रमायज करून आपलें शेत दिलें आनी तो मातसो रूंद जालो। सो ते बिल्डराक आयज जें लायसन दिलां, तें लायसन दिलां त्या रोडाचेर। सो हांव डेप्युटी कलेक्टराक सांगूंक सोदतां आनी हो हेवी ट्रान्सपोर्टेशन ह्या रोडांसून करचें न्हू, कित्याक हो जो आमचो साको आहा आनी हो आमचो बांद आहा हेजी कॅरींग कॅपेसिटी तेजी ना, ही शेतकाऱ्यांक लागून केल्ली वाट ही, कळ्ळें। दुसरें म्हणल्यार TCPक सांगूंक सोदता हे डिनोटिफाय करपाक जाय हो रोड, दीस इज नॉट अ रोड, हो बांद आमी केला आमच्या फॅसिलिटीक लागून, शेतकाऱ्यांक एक सुविधा मेळची म्हणून आमी तो रूंद आयला। तो तांकां बिल्डरांक आनी हे जे कोण प्लॉट घेवन सोदतात पळय हांगा आनी तांकां दिसता हांगासून रोड मेळटलो म्हणून, ते जावचें ना। तो आमी हो रोड बंद करतले आनी जर गव्हर्मेंट जर एक्शन घेयना जाल्यार वी वील कम वीथ एन एजिटेशन। सो दीस रोड इज नॉट फॉर दीस बिल्डर्स। आतां वयरूच 46 प्लॉट केल्ले आहा ऑर्चर्ड जमनीन, सो तांकां आमी हो रोड दिवचे ना। तुमकां रोड जो हेजे दिल्या पळय तो ते रोड वापरा, तुमकां जे लायसन दिता पळय तेतूनसून तुमी वापरा। TCPन ते ऑफिसान ACन बसोन ते सगळे हांगा थंयसून पास करपाचें नासता, ग्रावंड रियलिटी पळोवंक जाय। हो हेजी कॅपेसिटी आहा, हो पळय कसलो बांदलेलो आहा तो, हो साको हो फातरांचेर बांदलेलो, फाल्यां आमी शेतकार हांगा फोंडान पडटले। आनी दुसरें कितें आहा, गव्हर्मेंट इज कमींग वीथ खाजन पॉलिसी आनी हें तें, आनी हे खाजनांक पाड घालूंक सोदता। ते सगळे आतां ते हेंची गार्बेज, हेंचे फाल्यां हाय क्लास सुणे पोसतले ते, आनी ते सुण्यांक आगोवंक हांगा हाडटले आनी ते सगळी गार्बेज ते दीस वील बी द सेम सिनारियो जे चिमला जाला। एक रुमाल रॉड्रिक्स म्हणून आसलो, जेणे 2010 जेन्ना आमी आय ऑल्सो हॅड फायल्ड अ पेटिशन, ते रुमाल रॉड्रिक्सान एक पेटिशन फायल केल्लें, कितें शेतां आपली पिड्ड्यार जाता म्हणून खाजन चिमलाच्यान। सो अख्खी ते इंदिरानगराची अख्खी गार्बेज थंय सकयल येताली, तशी सगळी गार्बेज आमच्या शेतान येतली आनी लोक कोण बाबडो पोट भरतात ते फोंडान पडटले। तो हो रोड आमी तुमकां कशेंच दिवपाचें ना। तो हे बिल्डरान आनी हेज्या फुडें जे कोण जो प्रॉपर्टी हांगा घेवंक सोदता ताका एक क्लियर कट मॅसेज आमी दिवंक सोदता थ्रू दीस मिडिया। थँक्यू।